ते म्हाका ऑल इंडिया रेडियोसून म्हाका तांची चिठी येताली, बाबा तुजे लागीं कितें बरोवप आहा जाल्यार तूं धाड म्हणून. अशें करून हांवें एक बावबडीचो गूट, कोरमोर्तीकार आनी चिरापाचे गोंये 3 तियात्र बरोवन दिग्दर्शिल्ले, ब्रॉडकास्ट केले. अशें एल.एन.टी. कोस्ता आहलो तेन्ना, एल.एन. कोस्ता, आनी एक पॉल फेर्नांडीस म्हणून आहलो. ते केन्ना आमचे हें रिहर्सल पळोवंक येताले. सदांच न्हू, पूण 1-2 फावटी ते येयल्या. सो त्या उपरांत मागीर म्हजें एड्युकेशन जालें आनीक हांव बॉम्बे पावलो. आनी ती बॉम्बेचें तुका हांवें खबर जायती सांगल्या. सो तुमकां सगल्यांक हांव आयज काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी तेच पोरी हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचो बाब मायकल आनी बाब झेवेरा, कित्याक तांणी म्हाका सांगात दिलो म्हणून इतलीं वर्सां. आयज सुमार आमी 30 वर्सां 29 इयर्स सारकें म्हणटा जाल्यार 29 इयर्स आमी कंप्लीट केली हे स्टेजीर. एक तारू दर्यान सोडलें जाल्यार ताका आदोळमोड आसताच. तें कोणाकूच चुकना. आमच्या जिवितांत जायतें आदोळमोड आयलां, पूण तरी आसतना आमी तिगूय सांगाताक रावले म्हणून हांव बाब मायकलाक आनी बाब झेवेराक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आतां तुमच्यांनी ताजे लागीं प्रश्न विचारपाक जाता. तो कडेन चुकलो आसतलो, कांय सांगोंक ना आसतली, ती तुमकां खबर आसतली, ती आमकां तुजो रिकॉर्ड करपाक गरजेची. जशें बाब तुजें पुरें नांव कितें? म्हजें बेर्नाबे एल्बिनो झेफेरिनो डायस. पुरें नांव बेर्नाबे एल्बिनो झेफेरिनो डायस. हें म्हाका व्हडलें नांव लागलें. तर हांवें कितें केलें, बेर्नाबे एल्बिनो म्हाका काडलें आनी झेफेरिनो डायस. गांव चिंचिणी, चिंचोणे. आनी तूं कितल्या वर्सांचो आसतना तियात्रांत? म्हाका दिसता 15 वर्सांचो. पयलीच फावटी स्टेजीर चडलां 15 वर्सां. आतां तुवें म्हटलां की गांवांत एक तियात्र केलो. हय. नांव कितें तें तियात्राचें? म्हणजे आमच्या गांवांत तियात्र करताले भुरगे. हांवें तियात्र बरयलो कोणतो. कोणतो? हय. तूं म्हणूंक लागलो की गांवच्या भुरग्यांक तुका म्हाका तेंको दिवंक ना. कित्याक खबर आसा? कित्याक ते फकाणां करूंक लागले. ओ कोण ना, हांव सांगता कित्याक. सांग. तुवें नांव दिलें कोणतो. हय. ते वळखोंक ना ताका कोणतो. देव बरें करूं. म्हाका तुमी ताजे लागीं विचारात, कितें आमकां गरजेचें. कारण ह्या आतां तियात्राच्या मोडार आतां कॉलेजींनी शिकोवप करता. फाल्यां जिमीक स्त्रियो हांचे वयर कोणाकूय कितें जाणा जावंक जाय जाल्यार तियात्र अकॅडमीन सिडीच्या रुपान मेवतलें. जें हें कितें चुकल्यार गांवच्या भुरग्याक, गांवचो लोक आसा, तुमकां कडेन खबर आसतली. म्हाका कांय प्रश्न विचार. बाब, आतां तुवें म्हणलें आपूण सारको गोंयकार. पळय, आपूण बोमाय पोटाक लागून गेलो म्हण. सारकें. पूण आमी कितें म्हणटात, तुमी बोमयसान तियात्र येता तेन्ना आमी सारके पेटार रावताले गोंयकार, कित्याक बोमयकार येताले आदले तेंपार. हय. आनी आतां अजुनूय पर्यंत आमकां सारको बोमयकार येता म्हळ्यार सियालवार. तुमी सियालवारीसाचो तियात्र केलो म्हजो पूत आदी. आदले तेंपार. पूण त्या तेंपार हांव नासलो, ते विल्मिक्स आहले. तुमी हाले? हय, विल्मिक्स आहले. कित्याक आक्षी शो जालो तेन्ना माती हालली सगळी. हय, खबर आहा म्हाका. मोल्लांत शो जालो. हय. आनी मोल्लांतल्यान तिकेट ना म्हणून दारू बी तिकेट. म्हजो पूत पाद्री. आमी मोल्लांतल्यान भितर वयताले. तेन्ना हांव नासलो. तेन्ना तो हाल दिसता. तेन्ना विल्मिक्स आहले. विल्मिक्स हय. तो थ्रियो पॉयंट पळय इतले आमी हॅपी जाले आनी सांगत गेले. पूण हें मात तूं मनान नाका. तुवें आतां मातसो शीण दाखयला की आपूण मीस गोंयकार म्हणून. बोंगोयकार आपूण पोटा लागून गेला. पूण तुमकां फळे वालो दिवपाक कित्याक बोंगोयकार सियालवारीसाचो कोणाचोय तियात्र बोंगोयकार येत म्हळ्यार न्हू, हिंगा हावसफूल जाता. हावसफूल जाता. आदले तेंपार ना, अजुनूय जातालो. सियालवारी शेजारी कोंबो घेवन येयलो तेन्ना पयलो बुकींग हावसफूल जातालो. कित्याक बोंगोयकार म्हणटा आमी हॅपीनेस जाताली. आतां आमचे गोंयकार केन्ना बोंबय वयताय म्हणटाय तेन्ना बोंबयकार हावसफूल जाताय थिंगा बॉम्बे, कित्याक गोंयकार येताय म्हणटाय. सारकें. ताका लागून तूं व्हडलें सिनेमेंत घेवन येयनाका, कित्याक बोंबयकार व्हडलें खेळान घेवन वच नाका, कित्याक बोंबयकार ते बोंबयकारूच. वय कितें हांवें केलें तियात्राचें नांव कितें काय म्हणून विचारूंक वता तुजे कडेन. हय, कित्याक तियात्र हांवूय बी नासलो तुजे कडेन. हय हय हय. कित्याक सांगता तुमकां, हांव जाणा हे भुरग्याचें टॅलंट. हांव हे भुरग्याचें टॅलंट जाणा. आनी हांव एक टीव्हीचेर इंटरव्यू दिलो.
इंटरव्यू दिताना हांवें तो सांगूंक लागलो हांवें म्हाका वयर काडूंक ना. हांवें सांगलें हांव व्हडलो कांतोरीस न्हू पूण आमच्या सांगात एक कांतोरीस आसलोलो जाचें नांव जॉन ग्रेशियस आनी हांव ताची खबर सांगूंक वयतालो. सडनली म्हजी मायंड चेंज जाली म्हणजे ताकाय हांवें कितें हांवें केलें ते तियात्रांत घातलेलो म्हूण कित्याक हांव जाणा ताचें टॅलंट ताचें सिंगींग हांव जाणा. सो मागीर हांव सडनली चेंज जालें आनी तुमी जाणा तूं ना तें हांव नको. फ्रांसीस देतुयेन पयले फावटी प्रोफेशनल पालकार हाडला तो हांवें आनी ताची काणी अशी. आमचो तियात्र आसलो कोरगांव तियात्र आसलो आनीक टोनी मार्टीन सालपन्स कितें तो सालपन ना कितें मेवलो मस्ता आनीक तो सालपन म्हणटा तो तियात्राक येवंक बस स्टॉपार आसलोलो. हो ते वटेन फ्रांसीस देतुये वेतालो. सो ताणें सांगलें मस्ता सालपनांनी अरे आयज आमचो तियात्र आसा. सो ताणें सांगलें खंय आज बाबा आमकां आपल्या चान्स पडटलो तर म्हणलें यो आनी पळय. सो ना तुमच्या डायरेक्टराक म्हणजे हांव डायरेक्टराक सांगून पळयता. तो आयलो फ्रांसीस देतुये आनीक पळय कितें आसा एक आमी आमचो जे कोण डायरेक्टर आहा ते जाणा आसतले एक नव्या भुरग्याक चान्स दिवप म्हणजे तूं व्हडलो रिस्क घेता कित्याक ती प्रोफेशनल स्टेज ओके फकाणां करपाची न्हय ती. तरी आसतना हो खेडगांवांत जालो खंय ते कोरगांव. सो हांव भिवंक ना. हांवें म्हटलें बाबा फ्रांसीस हांव नको आसलो बाबा तुजें कांतार म्हण. तेणें बाबडें म्हणलें आनी म्हाका मानलें बरें म्हणलें. तर घातलो ताका तियात्रांत म्हणलें ताणें आनी 2-3 फावटी कितें म्हाका दिसता आपयलो तो हांवूय खुशाल जालो. आनी हांव सदांच नव्या भुरग्यांक चान्स दिवपाक पयलो. देखून सांगलां तुका हे भुरग्याक आनीक 2-3 भुरग्यांक हांवें चान्स दिलेले आनी फ्रांसीस देतुये म्हणटा तो चवथो आसतलो. तो मागीर ताका हांवें बाबा तूं यो हांव तुका फारीक करिना पूण तुजी ट्रॅव्हलिंग कितें पळय पेट्रोलाचे पयशे आहा ते तुका हांव दिता कित्याक ताची कांतारां म्हाका मारली. मागीर तो म्हापसा आयलो. म्हापसा ताची रिपीट वचोंक ना. हांव मातशें डिसहार्टन जालो. पळय कोण एक्चुअली कितें आसा एक फावटी जायते तियात्रीस अशें आहा नाटकाय जाता पूण हांव नाटकाय नासलो. म्हाका हांव डिसहार्टन जालो. हांवें म्हणलें कित्याक ताचें रिपीट वचोंक ना. मागीर बाबा तूं कांय भियेनाका यो तूं म्हजो आहा थंयसर तूं तियात्रांत यो. सो मारगांव आयलो. मारगांव ताका म्हाका दिसता 5-6 फावटी तरी आपयलो. 6 फावटी आपयलो. सो हांव कुशीन बोरलो. तो कुशीन बरोंक नासलो पूण हांव कुशीन बोरलो. मागीर आमचो तोच तियात्र चिंचोणे हाडलो. हांवें सांगलें बाबा फ्रांसीस तुजी म्हाका 3 कांतारां जाय. चिंचोणे म्हजो गांव म्हाका तुजी 3 कांतारां जाय. आनी तो बाबडो रेडी जालो आनी ताणें ती कांतारां आनी आयज तुमी जाणात आयज फ्रांसीस देतुये खंय पावला तो. आमकां कोण वचना पूण फ्रांसीस देतुये म्हटल्यार सगलो लोक करता. आनी कोणे सांग गोंयचो ग्रूप भोमिका एक ग्रूप आनी गोंयचो एक ग्रूप आसपाची गरज आसा. आसपाची गरज म्हणजे कितें पळय आमकांच गोंयचे ग्रुपान बॉम्बे येवंक जायना. सो एक डिबेट करूंक जाय जाल्यार कोण करतलो. बोमाई गोंयचे येवन करूंक जायना. सो आमी बोमायचे आर्टिस्ट एकठांय जाता आनी एक घालता ते जाल्यार चडशे टोनी मार्टीन आनी टिटा बाबडे. हांव त्या पासून म्हणना बोंबयचो ग्रूप गोंया येता तेन्ना गोंयचे लोक खुशाल करून जाताले. आदले तेंपार कित्याक त्या तेंपार वजनादीक आसलेले ते एक्टर. ते एक्टर आज वजनादीक तसले वजनादीक एक्टर म्हाका दिसना. म्हाका जाल्यार दिसना असले वजनादीक आदल्या तेंपार आसले ते आतां आहा म्हाका दिसना. दुसरो क्वेश्चन तुमकां 29 वर्सां जाली त्रियो. हय 29. इतली वर्सां एक त्रियो सांगाता रावता आयज त्रियो कित्याक रावनात ताचें कारण कितें. तुका हांवें सांगलां तुका पूण उगडास करता. एक तारून धैर्यान सोडलें ताका जायतें आदोळ मोड आसता. आमचे जिवितांत जायतें आदोळ मोड मेवलां पूण तें आमी सोंसून व्हरोंक जाय. एक आतां बाबा एक बरें वायट ना ओके बाबा हें सोड तूं दुसरें कर पूण सांगाताक रावया.
समजलो तूं. ट्रिओ म्हणजे कितें? ट्रिओ म्हणजे कितें? एक घोव बायलेची वस्त. डायवर्स जाल्यार डायवर्स, ना जाल्यार चल्ले जाल्यार चल्ले. घोव बायलान भुरगीं. हय, घोव बायलेन भुरगीं. डायवर्स जाल्यार डायवर्स. हांव सांग. सो डायवर्स जाता. ते जावन एकल्याचेर आसा. जावन एकल्याचेर. एक बायलान घोवान डायवर्स घेवपाक कमी करपाक जाय. तेन्नाच ते सांगातार जातले, ना जावपाक डायवर्स चड जातले. हय, ना घोव बायलाची खबर करीत जाल्यार डायवर्स बंद केन्ना जाता? भुरगीं जालीं जाल्यार बंद जाता, आनी भुरगीं ना जाल्यार रोखडें डायवर्स जाता. Martin
of Theatre Academy in Goa, Jacob, and Joe Rose, Vice President, and here माझ्या मगार भाव भयण. सगळ्यांक तुमकां आमचे झिमिक्स रेचें जेफेरीनान सगळें सांगलां. आमचो लिडर जावन आहा जेफेरीन. आय एम नॉट द लिडर, ही इज द लिडर. सो तेणें ऑलमोस्ट सगळें सांगून दिलेलें आहा. पूण हांव फकत म्हजें नांव आनी हांव कसो झिमिक्स रिजन पावलो, म्हज्या भुरगेपणां हांव कितें करतालो पळय ती हिस्टोरी तुमकां सांगता म्हजी. थोडीच म्हणजे टायमूय चड ना. आनी तिसरो मनीस आमचो झेवेरे बी उलोवपाचो आहा. तो आमकां म्हज्या लायफाची सांगता. बाकीचें झेफेरीन सगळें सांगून काडलो. आतां म्हज्या हितून म्हजें सारकें नांव जावन आसा मिंगेल पात्रिसियो कार्मो मार्टिन्स. हें म्हज्या भावतीन म्हणजे सर्टिफिकेटीचेर आहा. पूण हांवें ती मदली 2 उतरां आहा पळय ती आमच्या गॉड फादर आनी गॉड मदर कितें म्हणटा पळय ती आमी मोस्टली यूज करिनात आमच्या नांवांत. आनी आमचे बँक अकाउंट पासून आहा पळय ते मिंगेल मार्टिन्स म्हणून हा नांव एलायस मायकल. कित्याक मिंगेल म्हणून म्हाका तियात्रिस्तां मदें कोण वळखना. मायकल म्हणल्यार वळखतात ते, कित्याक मिंगेल म्हणजे पुर्तुगेज नांव आदलें. सो मिंगेल इज इक्वल टू मायकल इन इंग्लीश. सो ताका लागून मायकल म्हळ्यार म्हाका कोणूय वळखता. आनी आमी Directorate of Arts and Culture from where we are getting some Goa government this thing, there थंयसर हांवें तेच भाशेन नांव दिलेलें आहा एलायस मायकल म्हणून. सो म्हाका ते भाशेन नांव करतात. आतां म्हजी लायफ म्हणल्यार हांव ल्हान आसतना इगोर्जे इस्कॉलाक येतालो. म्हजो गांव जावन आहा ब्रिटन, बार्देस. एज ब्रिटनच्या गांवचो हांव. पूण एज ब्रिटन एक्चुअली ओरिजिनली ही इज नॉट फ्रॉम एज ब्रिटन, फ्रॉम ब्रिटन. तो एक्चुअली हांगासाई. His father has settled there in Britain. तेन्ना तो एज ब्रिटनचो जालो. सो he now no more. We pray that God may forgive him and all this thing. So हांव ल्हान आसतना म्हजो पायज तियात्रीस आसलो ब्रिटन गांवान आनी पोमोरफा ह्या दोनूय गांवांक आदी पडन आसले. एकामेकाक झुपाटी दिताले ते. आमचो पाय कोणाच्या त्या वाजांतल्यान झुपाटी आनी ते मागीर मनीस ब्रिटन येताले तियात्राक तांकां झुपाटी ह्या वाजांतल्यान. सो एकामेकाक लायटर पडन आसले आनी एक गांव दुसरो जावन आसलो बिबांदर रायमोदरा. सो हे दोनूय तिनूय गांव म्हळ्यार एकामेकाच्या तियात्राक लोक तेन्ना वयतालो. दॅट टायम आय वॉज स्मॉल. हांव धाकटो आसलो तेन्ना. सो इगोर्जेच्या इस्कॉलान वचोन म्हाका म्युजीक शिकपाची चान्स मेळ्ळो तेन्ना. दॅट इज वाय हांव आयज पासून म्युजिकाचें म्हाका मातशें बरें आहा. आय एम बेटर दॅन बोथ दीस पीपल. बिकॉज ते म्युजीक म्हजे भाशेन शिकोंक ना. पूण हांव ल्हान आसतना शिकलां. त्या प्रमाणे म्हाका म्युजिकाचे गूड इयर फॉर म्युजीक आय हॅव गॉट. एंड दॅट इज वाय पाय म्हजो तियात्रीस आसलो म्हणून पाय तसो पूत म्हणटा न्हू ते भाशेन म्हाका पायचे तियात्रीसपण म्हाकाय येयले. पळय म्हज्या पायचें नांव नासिमेंतो मार्टिन्स. नासिमेंतो मार्टिन्स म्हणल्यार ताका ब्रिटना कोणूय वळखता. पूण हांव ल्हान आसतना तो संपलो. आनी मागीर उपरांत इगोर्जेच्या इस्कॉलान म्युजीक शिकोंक मेळ्ळें. मिस्त्री आसलो आमचो. दोळे मी फा सॉल सगळें शिकलो हांव. सो आनी चिटी पाटी बरोवन हें शिकलो. तेन्ना गांवचे तियात्र जाताले आमच्या फेस्ताक बसताक ब्रिटना. तितून हांव नाचतालो. तेन्ना आय मे बी अबावट 15-16 वर्सांचो कितें आसतलो तेन्ना. आनी मागीर त्या उपरांत बॉम्बे म्हजो पाय मरून म्हज्या तितीन म्हाका बॉम्बे हाडलो. म्हजो तिती तेन्ना उलोवपाक काम करतालो बॉम्बे. सो तेणें म्हाका हाडून ब्रिटना क्लबान मेंबर केलो. आमचो ब्रिटना क्लब आसलो हेड क्लब ऑफ ब्रिटना चिरा बाजार धोबिटालो. सो थंयसर हांव मेंबर जावन मागीर थंय 1-2 वर्सां कितें चांदणवाडी इस्कॉलाक गेलो. आनी मागीर उपरांत तेणें म्हाका चिंतलें फुडार हांव पिड्यार जातलो म्हणून तेणें म्हाका काडलो आनी बोर्डार घातलो गोंयवली इस्कॉलान. सेंट फ्रांसीस जी SCC हाय स्कूल एंड ऑर्फनेज गोंयवली तें बोर्ड इस्कॉल आसलें ओन्ली फॉर बॉयज. सो थंयसर म्हाका घातलो आनी थंयसर म्हाका जायतें शिकोंक मेळ्ळें. थंयसर आमी आमचे केंस आमीच कातरताले. म्हणजे यू कूड लर्न एवरीथींग वॉट एवर यू वॉन्ट इन द बोर्डिंग स्कूल. भुरगे तसले आसताले केंस कातरपी आनी कितें तुका शिंगोवपी लायक दॅट. आनी एकलो बालता फेर्नांडीस म्हणून आसलो म्युजिशियन्स. सो गडेक जेका भोंवकतालो ताका ही स्टील देर आतां पासून आहा तो. आनी तेच्या पयलीं फ्रँक फेर्नांडीस आमचो. ही वॉज अ म्युजिशियन अंडर हूम वी स्टार्टेड लर्निंग ऑल द इंस्ट्रुमेंट्स. एंड म्हाका तेणें सॅक्स शिकयलो. आय वॉज ए सॅक्सोफोन प्लेयर एक्चुअली ओरिजिनली आल्टो सॅक्स वाजतालो. एंड आय वॉज इन ए स्कूल बँड बोरिवली. आमकां ते 26 फेब्रुवारी जो रिपब्लीक डे आसता आनी इंडिपेंडन्स डे आमकां वाजोवंक मारताले पंचायत ऑफिसार आनी खंय. सो लायक दॅट एंड दॅट टायम आवर बँड मास्टर वॉज बालतदार फेर्नांडीस. तो आजुनूय हा बाबडो बालतदार. बट आमचो फ्रँक फेर्नांडीस इज नो मोर. सो लायक दॅट हांव मागीर ते 1964 आमकां उडयले काडून ओवर एज म्हणून. ओवर एज आयदर यू कम एज डे स्कॉलर्स नाजाल्यार यू लीव द स्कूल एंड गो. सो हांवें मागीर चिंतलें
1964 हांव गोंयांत येयलो एंड आय डीड माय एसएससी इन गोवा. सो तेन्ना मागीर पाचो हांव बॉम्बे गेलो आनी 1972 सान आय स्टार्टेड वर्किंग. कामाक रावलो म्हणजे पयलीं ॲडवोकेटाच्या ऑफिसान कितें कामाक आसलो. मागीर म्हाका सारको गव्हर्मेंटचो जॉब मेळ्ळो. I was working for Cotton Corporation of India Limited, CCI Limited, a government of India undertaking import and export of cotton. So there I worked for 34 years and I retired also. Last 3-4 years I retired already. So after that, as a life, yes, is quality life. तुमकां सांगता, I was in the Wilmix trio. Some of them, many of you will be knowing that I was in the Wilmix trio originally. आणि मोठे बरोबर जेवेर आसलो. The third person was Wilson. He was the leader. Wilson, Michael, Zephyrin. I am on Wilmix. First 3 letters stand for Wilson's name, W-I-L, and next 2 letters stand for my name, Michael, and X stands for Xavier's name. So like that, आमी तो Wilmix trio घडून हाडलो आणि that years आमी carry on केले from 1975-76 onwards. आमी त्या जाणेन आसताले. रिकोच्या थिएटरान आणि प्रेम कुमार थिएटरान, and I was prompting also that time. So all that maybe knowing some my distinct life story. So I am